इशू म्हणजे हे 4-5 दिसांनी बॅटरी ज्यो आसा ते वेगवेगळ्या वाड्यांनी बॅटरी चोरी गेल्ल्यो आसा. सो धड्यार पळय 3-4 गेल्यो, पयर शेळवण गेल्यो, काले गेल्ल्यो, मागीर काल तुवें कामराळे गेले. सो वेगवेगळ्या भागांनी अशें जाता, पूण एकूच कडेन जायना. वेगवेगळ्या भागांनी कुडचड्याच्या वाठाराक चोरी जाल्ली आसा. तेन्ना आमी ताका लागून कॉरस्पॉन्डन्स दिवपाक साहेबा आयले, साहेबा कडेन उलोवपाक लागून आयिल्ले. सो कंप्लेंट दिल्ली आसा सगळ्यांनी. सो साहेब म्हणटा आमचे हे चालू आहा इन्व्हेस्टिगेशन. सो 2 जाण आयडेंटिफाय ते केल्ले आसा अशें म्हणटा. तो चालू आसा. तेन्ना पेट्रोलिंग आजूय वाडयत म्हणला साहेबान, आनी जाता तितले बेगीन ती गँग आसा ती धरपाचे आपूण प्रयत्न करता. कसले बॅटरी गेल्या चोरी? ट्रकाची बॅटरी गेल्ली आसा. पयलींच ट्रकाची ट्रक ओनराची परिस्थिती बिकट आसा. पयलींच काम ना, 13 वर्सां जाली मायनिंग शेल्टन आसा. तेन्ना बॅटरी 10,000 वयल्यान चालू जाता. तेन्ना लोकांचे हांगा काम टॅक्स इन्शुरन्स म्हणून लोक पयलींच टकिल्ले आसा. तेन्ना ह्या आनी बर्डन आनी एडिशनल जर जालें जाल्यार लोकांची परिस्थिती आनी वायट जातली. तेन्ना खंय तरी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव मागता की खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हे गँग धरून आमकां खंय तरी रिलीफ दिवचो. धरपाचे म्हळ्यार ते धरपाचे म्हळ्यार मेळना. ते सामके हुशार सामके म्हणटा कशें तशें चोरता सामके सिस्टमॅटीक. कोणा आवाज नासतना काय ना. फर्स्ट म्हाजी गाडयेची चालू केल्ली, तेजे नंतर कंटिन्यू चालू जाली. आनी आयज आमी सगळे मेळोन कित्याक सांगपाक येयले अशें जावपाक जायना म्हणून. बॅटरीचो कॉस्ट आहा तो सगळ्यांक खबर आहा कितलो म्हारग आसा. प्रत्येक मनशा कडेन जायना तो हे करपाक. ताका लागून आमी साहेबा कडेन रिक्वेस्ट करपाक येयले जाता तितले बेगीन हांकां मातशें चोरांक धरचें म्हणून. पीएन कितें प्रॉमिस केलें? पीआयन सांगलां आपणे पेट्रोलिंग वाडोवन तांकां नाकाबंदी घालून कशें तरी आपूण हें करतलो म्हणून सांगून घेतलेलें आहा सद्या. तुम्ही किती चेतावनी दिवपाक पळयता? कारण वाड्या वयल्यान जर रातचे 2 बीन भायर सरता कोण येता अनवळखी मनशां, तांकां किती चेतावनी दिवपाक? आमी एकूच सांगता, मेळत जाल्यार आमी ते कशेंच सोडपाना. कशेंच म्हणून कशेंच. पुलिसांक मागीर दितले पयलीं कितें म्हणटा तें आमी पळयतले तेंचें कितें करपाचें आहा तें. मागीर तांकां इन्फॉर्म करतले आमी. कित्याक ते सामकेच अशेंच लागले चोरपाक. ते सामके अशें कळनासतना म्हणटा तशें सामकें डे बाय डे एक हांगा चोरल्यार दुसरी गांवांत चोरता तशें करता ते सामके. नमस्कार, आमी सावडे मतदारसंघा भितर आसा. सावडे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार पात्रांवांनी जे ट्रक ओनर जे आसा तेजे सावध रावपाची आतां अत्यंत गरज आसा. कारण आमी पळयतात की वर्स पयलीं अशेंच ट्रकाच्यो बॅटऱ्यो कोण अज्ञात चोरटे जे आसा ते हांगा येवन ट्रकाची बॅटरी चोरताले आनी ते चोर आयज पर्यंत मेळना. परत एकदां वर्सां नंतर हांगा कुडचडे पुलीस स्टेशन जो मेल्सन कुलासो आसा PI जो आसा हेणें एक कंप्लेंट येयला की जवळ जवळ 11 ट्रकाच्यो बॅटरी ज्यो आसा त्यो ह्याच म्हयन्या भितर गायब जाल्ले आसा. आनी जर तर दार येना जाल्यार ग्लास फोडून भितरल्यान दार काडून वेवस्थीत रित्या बॅटरी चोरल्ली वयता. म्हणून एक हो सरासरी प्रकार आसा तो खंय तरी थांबपाक जाय. कारण हांगा मायनिंग जेन्ना मायनिंग चलतालें हो मायनिंग बेड हाडले कारणान लोकांनी ट्रक घेतले आनी ट्रक ते आतां मायनिंग बंद पडले कारणान ते अशें करून पार्क करून दवरले आसा. काही लोकांनी सारकेय केले आसा, नवी बॅटरी घातली आसा आनी ते खंय काम मेळटा थंय ते आपल्याक पोट चलयता. आतां पयलीं ड्रायव्हर आसताले पूण आतां स्वता पात्रांव चलयता आनी पात्रांवाक खबर आसा की आयज जेमतेम आयज पोट भरतलो जाल्यार कशे पद्दतीन भरपाक जाय. आनी हेजे खातीर नवी बॅटरी घेवन त्यो ट्रक सारके केल्ले आसा, ट्रक चलयल्ली वयता. आतां नवी बॅटरीची रेट 10,000तल्यान 15,000 पर्यंत स्टार्ट जाल्ली आसा. आनी जेन्ना अश्यो एक रातीक जेन्ना 11 बॅटरी जेन्ना काडटा तेन्ना हो पात्रांव कितें करपाचें, पात्रांवान कितें करपाचें हो एक प्रश्न निर्माण जाता. आनी हेजे खातीर कुडचडे पुलीस स्टेशनाचेर हांगा कंप्लेन रजिस्टर जाल्ली आसा राती. आनीक आमी पळयता दळवी आसतलो बाकीचे सगळे भुरगीं जे आसा बाकीचे पात्रांव जे आसा तेंच्यांनी पुलिसांक रिक्वेस्ट केली आसा की जाता तितले बेगीन हे कोण अशे चोरटे आसा हेजे पाळ धरून त्या चोरट्यांक धरचे मत. आनीक लोकांनी एक हें दिल्लें आसा, इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा जर तर रातचे 2 नंतर गांवांनी किंवा गाडये कडेन जर कोण सांपडलो जाल्यार ताका मारले शिवाय आमी सोडपाना. कारण कशें आसा की जेन्ना गाडयेची हालत किंवा गाडी सारकी रस्त्यार हाडटले, इन्शुरन्स जाल्यार की बाकीचे सगळे गजाल करता तेन्ना पात्रांव लोकांक खबर आसा की गाडी उबी करता 1.5-2 लाख हे बॉल्सां जाय पडटा. आनी तितूंतल्यान जर बॅटरी सारकी गायब जायत जाल्यार ह्या पात्रांवांनी करप कितें असो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो सावडे वाठारांत निर्माण जाला आसा. एक रिक्वेस्ट आसा पात्रांवाक सुद्दां की आपले गाडयेचेर पाणी हें दवरची, नजर दवरची आनी कोण जर दिसलो जाल्यार पुलिसांक हें करचें, फोन करून सांगचें. कारण मेल्विन कुलासो जो PI आसा कुडचडे पुलीस स्टेशन तेणी हांगा रात्री सावडे जंक्शनाचेर हांगा नाकाबंदी केल्ली आनी जवळपास रातची सुद्दां रात 1.5 रात म्हणटा सुद्दां ही नाकाबंदी चालू आसली. कारण कोण जो अनवळखी मनीस मेळ्ळो. कारण जो पोलीस निरीक्षक आसा मेल्विन कुलास हेणी सांगलें आसा की आयडेंटिफाय जाल्ले आसा पूण तांकां ठोस सबूत हे मेळपाक जाय तेन्ना ते तांकां खंय तरी ताब्यात घेतले. म्हणटनीक पात्रांव आयज खंय तरी भिल्ले आसा. आमची गाडयांच्यो बॅटरी सुरक्षीत उरतल्यो काय ना हेजे खातीर सगळ्याची चिंता ही वाडलेली आसा. इन गोवा खातीर उदय जयकर, कुडचडे.